सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो जुवां परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता जेजू निकोदेमाक सांगा लागलो जसे मोइजेन अरण्यात सर्पाक उबारलो तसे मनशा पुताक ऊस उबारूंक जाय तवळ ताका सत मानतल्या हर एकल्याक सासणेक जिवीत लाभतलें देवान संसार असोय मोग केलो की आनी आपले एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत मानतल्या कोणाचो नाश जायना जावच्याक मगर ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक कित्याक देवान आपल्या पुताक संसारात हाडलो संसाराची नीत करच्याक न्ही मगर ताचे मारिफात संसाराची सोडवण जावच्याक पुताक सत मानतल्याची नीत जायना पूण जो कोण ताका सत मानिना तो देवाचे एकल्याच पुताक सत मानिना ह्या कारणा पासून ताची नीत जावन गेल्या ती नीत अशी जातली उजवाड संसार आयलो खरें पूण आपली कर्तुवां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळो कसो सड मोग केलो खोटेपण आदार केल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टी पडनाय म्हण तो उजवाडासाची येना पूण सदाचे वाटेन चलता तो मनीस देवाक मंत्र तेंस आपल्याक केलां म्हण प्रगट जावच्या खातीर उजवाडा सरची येता जेजू क्रिस्ता तेयी मोगाळ भावा भयणीनो प्राजीत काळ आत्मीक जिणी सडीत रुता करूंक पयस सभेन आमकां दिवचो एक अवकास वातेकान दुसऱ्या महासभेन प्राजीत काळ दोन उद्देश आटाप तो कळयता पयलो उद्देश पवित्र स्नानाच्यो आंगवण्यो नव्यान करूंक आनी दुसरो उद्देश वा इरादो महान पास परबेक तयार करूंक फ्रांसिसान ह्या वर्सा उपासाच्यो इकरा वांटो आमकां दाखोवन दिल्यात इकरा उपासा पैकी एक निराशवाद जावन उपास कर आनी बरो शान बरो जा हर एका समर्थेंत उपासाक फास्टींग प्रत्येक म्हत्व आसा आनी उपास करतात उपास दैहीक मानसीक आनी आत्मीक भलायकी सांबाळूंक आदार जाता म्हाका दिल्लो विशय निराशावाद जावन उपास कर आनी बरवशान बरलो जा निराशवाद पेसिमिजम आनी भरवसो होप एका नाण्याच्यो दोन तद्विरुद्ध कशी ह्या दोनीय विशयांक लक्ष जाल्लो दाखलो जर्मनीचो डॉक्टर विज्ञानी विक्टर फ्रँकल आमकां एक आदर्श आमकां प्रेरण दुसऱ्या महाजुजा कारण जाल्ल्या एडॉल्फ हिटलरान जर्मनीचे वंशावळीस श्रेश्ठ म्हण देखून सुदेव वंशावळ संपूर्ण निर्नाम करूंक मॅट काडलें आनी विंगड कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पांनी आनी गॅस चेंबरांनी ताणें सुदैवांक विचार करून लगाड काडलें स मिल्ल वयर सुदैवांक ताणें निर्नाम केलें असो एक कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पांत कैदी जाल्लो डॉक्टर विक्टर फ्रँकल तो पळयता ते सांगात ते कैदी निराशेन भरलेले कंती आसलेले थोडे कैदी काळजा गजान मरताले आनी सवार जण जीवगत करताले हें पळोवन तसल्या सांगाती कैद्यांनी भरवशान जियेजय आनी तांणी भरवसो हेरांक दिवंक जाय कसल्याय समस्याक फूट करून धैरान जियेजय निराशा केदीच आसूंक नजो अशें तो तांकां भरवशान भरूंक शकलो इतलें कांय शाश्वत न्हय दुसरें माजो संपलें कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पाच्यो गेटी उक्त्यो जाल्यो आनी कैद्यांक सुटका मेळ्ळी विक्टर फ्रँकलाक आनी ह्या सांगाती हजारोंक सुदैव कैद्यांक सुटका मेळ्ळी आनी उपरांत विक्टर फ्रँकलान बरयलो एक अपुर्वायचो बूक मॅन्स सर्च फॉर मिनींग मॅन्स सर्च फॉर मिनींग हो बेस्ट सेलर मेल्ले कडेन प्रत्यो विकून गेल्यो आनी साहित्याच्या लोकांत भरोसो भरून तो सकलो विक्टर फ्रँकल 1902 प्रायर 1907 1997 अंतरलो
पटना सगळ्यांत भावां भयणो उपदेशक म्हणून एक ग्रंथ आसा कोयलेत वो एक्लेजियास्टीस वो ग्रंथ संपूर्ण निराशे साठपता निराशवाद भरून आसा तरी बायबलान ताका एक जागो दिला व्यर्थच व्यर्थ सगळे व्यर्थ सूर्यापंदाचे सगळे व्यर्थ ह्या संसारांतल्या सुख संपत्तेक अधिक गुमान दिवन जियेतल्यांक जिवीत कितें तें पोकळ म्हणून हें पुस्तक दाखोवन दिता. एक विशय मुंडी कसो देखता ताचें वंदन आसा त्या मनशाचो जिनोस. धाकल्याक कोण एकलो अर्दे बाटी एपलां वयतालो आनी निराशवादी मनशान पेसिमिस्ट तो काल पिसो अर्दे काल्ली बाटी वयता म्हणालो. पूण आशावादी मनीस भरोसाचो मनीस हो एपलां कितें फ्रेश आसा बरी एपलां म्हण तो म्हणालो. पुरातन काळाचो एक एपिक्युरियन म्हणलो एक तत्व आसा का पी आनी गंमत मार कित्याक फाल्यां तूं मरतलय हें तत्व दुसरें कितें चिंतना मगर मरना उपरांत सर काबार आनी आखेर म्हणीर आसा. पूण मनशान भरोश्यान जिवंक जाय आनी जिणेंत आशेवादी जावंक जाय सांग पावल तिताक बरोवन टायटस आद्य पयलो ओळ दुसरी अशें सांगता. देवान विसून काडलेल्यांक भावार्थाक हाडूंक आनी देवभक्तेक सरी जाल्या सदाची ओळख वाडोवन तांकां सस्नाच्या जिवीताचो भरवसो दिवंक म्हूण म्हाका धाडला. पुत्र वाचता ह्या पुर्वाची उतरां देवान विसून काडलेल्यांक भावार्थाक हाडूंक आनी देवभक्तेक सरी जाल्या सदाची ओळख वाडोवन तांकां सस्नाच्या जिवीताचो भरवसो दिवंक म्हूण म्हाका धाडला. वयी आमी जावन भरवश्यान जिवंक जाय आनी हेरांक भरवश्यान भरूंक जाय. बावट भरवसो आनी मोग हे तीन प्रमुख देवशास्त्री शगून ते लॉजिकल वर्च्यूस. कश्ट आनवरां समस्या ना तो मनीस कोण आसना अशा संदीत परिस्थितींत भरवसो आमकां व्हड आदार जाता. देवाचेर ताची व्हडदाय काकुळटेचेर भरवसो जिवंक जाय. भरवश्याक सकत आसा भरवसो आमचे जिवीत अर्थाभरीत करता. भरवसो आमचे सगळे जिवीत संतोशभरीत करता. दोतोर अशें आमकां शिकयता भरवसो आमच्या भावार्थाची बुन्याद. भावार्थ भरवसो आनी मोग एकामेकाक पूरक. भावार्था विने भरवसो ना आनी भरवश्या विने मोग अतीर सा पावलून रोमाघरांक कशें बरयलां पांचवा जाय चवथी आनी पांचवी ओळ. तिरासन आमच्या भरवशाचें मूळ आनी भरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्या पवित्रात्म्या मुखार देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ वतला. निराशा वाडटना कसलेंय काम करूंक मोहन येना. किना ताची पिडा डिप्रेशन वाडून येता. सर्वांत निरुत्सव असलें कामी गळ्यान करतात वा करिस्त नात हे वरवीं निराशा आनीकय वाडटा. भावार्थ दंडून येता भलायकी बिगडता. निजायकी ह्या वखदा भरवसो एक विशिश्ट आदार. कितलो चड भरवसो सरता तितलो चड भावार्थ वाडटा आनी खऱ्या मोगा शेगुनाक आदार जाता. आब्राम भरवशान भरलो व्यक्ती भरवशा विरोसो भरवसलो ही होप टेगेन्स होप अशें म्हणटा सांग पावल. ताच्या एकाच पुताक इजाकाक बली भेटोवंक आज्ञा लाबताना तो निराशलो ना म्हाका भरवसलो. पुता इजाकान विचारलें बाबा उजो आसा लंकूड आसा पूण बलिदानाची शैली कितें आसा बाबा. आनी आब्राम म्हणालो बापाय पुता देव तलास कर दितलो. त्या स्वचो अखंड भावार्थ आब्रामान भावार्थ भरवसो उसारलो. जेजू सम्यान जिनभर विरोधपण लाभले तरी तो पोटार दी पी ओंडो आनी पात्या सांगता खाता जेवता भरसता असो आप्पा ते विरोध मांडल्यारय तो भरवसलो बापाचेर भरवसलो. जेजून कुर्साचें मरण स्विकार केलें तो निराश जावंक ना तसो भरवसो जावंक पावलो. तशेंच वर्त्या आदार आमकां जिवनपणाची वाट. प्राजीत काळाचो चवथो आयतार आयसो आयतार गवदेती संडे श्री जोशी संडे आयस सवांजेल आतां वाचलो जुवं सवांजेल तिसरो अध्याय चवथा एकविसो श्लोक. वांजेला भिजलो वांजेल वो देवान मनशा कडेन इतलोय मोग केलो की आपल्या क्लेस पुताक मनशा कडेन सोडून बसून दिलो. एक व्यक्तीक तासो म्हणलो वा तिसो म्हणलो प्रत्येक वांजेल मोगाचो. धाकल्याक
महात्मा गांधीक जेजूस पर्वतावयलो प्रसंग मत्यो प्रमाणे अध्याय 5:6-7 महात्मा गांधीक मोगाचो जाल्लो पर्वतावयलो प्रसंग. UNSO संयुक्त राष्ट्राचो आदलो कार्यदर्शी जॅक डॅग एमस्कॉल हाका ताणे मेजार बरोवन जाल्लीं उतरां कश्टांतल्यान येया वजन वयतलें येया हांव तुमकां विशय दितालो. सांत फ्रांसीस आसाक जेजूची दुर्बळकाय आनी सांतीन आसलो लोक जेजूचे विधेयपण भोवमोगाचे जाल्लें. पूण आयुश वांजेल हरेक वांजेल एवरीबडीस टॅक्स्ट म्हूण नांव पडलां. देवान संवसाराचो इतलोय मोग केलो की आपले एकलेच पुताक ओपून दिलो संवसाराचे न्हीद करच्याक न्हय म्हाका सासणी जिवीत ताका मेळच्याक. भाव भयणो देव मोगस सासणीक मोग खऱ्या मोगा जिवितांत न्हीर आसना. खरो मोग मनशा जिवीताक अखंड भरवसो दिता. देव नीत दारवय पूण ताची नीत मोग इज जस्टीस इज इज लव. जुवांचें पयलें पत्र 3 ओळ पयलें अशें सांगता पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. हें जाय की आमी देवाची भुरगीं. आयचें दुसरें वासाप सांव पावलून एफेसरांक बरयल्या पत्रांतलें हें पत्र सर पत्रांची राणी म्हूण नांव पडलां. क्वीन ऑफ ऑल एपिसल्स अपार काकुळतीन बरयल्या देवान आमकां ताणें केल्ल्या मोगा पासून पातक वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्ताचो पुनर्जिवन केली. देवाचे दयेन तुमकां सोडून मेळ्ळी. क्रिस्ता जेजू थंय बरें आदार जियेजय म्हूण सुरवेर तावन येवं दिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रक्षल्यात अशें म्हणटा दुसरें पत्र. भाव भयणो पाप फ्रांसिसान मोरयेच्या लॉरेटोल दिणेंत 3 उलय कुस्रम जाणा आनी तांचो एक उलो भरवशाचे माये हांव बसून विनाती कर तिस मरी माता आमी करच्या निराशपदाचो उपास आनी देवाचेर आमचो भरवसो सोडोवंक आदार मागया. प्रार्थया बापा सर्गेच्या तूं मोगस सस्नीक मोग तुवें आमचो अपरमीत मोग केलाय. तुज्या पुता जेजूक आमची सोडवण करूंक धाडलोय तिस तुजी रुजवात तुज्या वरत्या मोगाची. ह्या आधुनीक संवसारांत मुणीस सरणी सड संवसारा कशें वंद जाला आनी परिणाम जावन निराश जाला. इन तेजी पिडा डिप्रेशन ह्या संवसारांत वाडोवनच आसा. बाबा मनशाक तुजी दया कर तुजी दया बक्षाने आनी बरवशान जी अशें ताका आदार दी उपकार मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. Peace.